कोलव्या दर्यादेग वाठारातल्यो रेवेच्यो दोंगुल्यो बेकायदेशीर रितीन कापपाचें काम थळाव्या लोकांनी बंद उडयलें. सीआरझेड वाठारांत आशिल्ल्यो रेवेच्यो दोंगुल्यो कापपाचें काम करपी पोकलीन आनी ट्रकूय पुलिसांनी जप्त केला. थळाव्या लोकांनी कागाळ केल्ल्यान पुलिसांनी येवन हें काम बंद उडयलें. हे आमगेले कोलवा गांधावली बीचेर पोटा हो सँड्यूम आमगेलो हो बरो वयर आमगे सँड्यूम आनी हो सँड्यूम आतां इतू वर्सां राखो नासलोली कोण आतलो पातेक दी नासलोली कित्याक दोयऱ्या उदो हेचो हिंग लागीं आसोता आनी आतां ते कोण आवटसायडरान ते आखी प्रॉपर्टी घेयल्या आनी ते घेयल्या न्ही आयज तेमी कोण आसतणो देरिफेन दीस हीं सगळीं हे झाड मारलें हिंग रस्त्या वयली आखी पयली झाड कातोली ते आनी कितें करले प्रोजेक्ट बांदतो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता आसतले आखो ह्याके ह्याकूय प्रॉपर्टी शेत तेमी घेयला आनी हो दोंगर रोवन तितू शेत पुरोवन ते कसलो जाय तेंगे प्लॅन आहा प्रोजेक्ट बांदपाची पूण हे सीआरझेडाचे 100 मिटर्स इतून आहा ते तेच्यान करपाक जायना एज पर लॉ ही सँड्यूम आखो दोंगर कातून ते सँड्यूम शेत पुरोवपाक सोदताले आतां तेंकां आमी दोले आनी सगले सीआरझेडा ते सगळे फॉरेस्टा मुच्या सगळे आपयना तेंगे दाखयलो आतां आमी. आतां पळोवया गोंयांतले हेर वाठारांतल्यो कांय मुखेल घडामोडी. आनी ह्यो आतां आयटम आसा न्ही तो आमी 2 लाखाचो हांगा धरला इलेक्ट्रिकल गुड्स आनी तेतून तुगे आसा एम आर पी सारकी ना प्रायस सारको ना आनी थोडेशे रबर स्टॅम्प मारलेले आसा डेट ऑफ मॅन्युफॅक्चरींग सारके ना अशे आयटम आसा ते आमी धरलेले आसा आनी अशें रिपीट न जावचें म्हणून तांकां वॉर्निंग आमी रेगुलरली सगळ्या लोकांक दीत आसता कळ्ळें की ना आनी हे आतां आनीक आतां दुसऱ्या दुकानान हांगा वतले इल्लेशे आतां सद्द्या केला 1-2 लाखाचो टू रिप्लेस आर एच ओ डी ऑफ फेब्रिकेशन टॅक्नोलॉजी प्रिंसिपल प्रिंसिपलान ऑर्डर इश्यू केल्लो रिप्लेस करपाक तरी पूण आतां मेन कांयच एक्शन घेवंक ना आनी ती भुरग्यांक हॅरेस करता इन्सल्ट करता भुरग्यांचे एन्ड शी इज इन हरी टू फिनिश द पोर्शन शी इज नॉट बॉर्डर्ड टू वेदर स्टुडंट अंडरस्टूड ऑर नॉट हेजे आयज आमी लॅटर केल्ले पळय तिनूय क्लासीचे सायन्यो ही जाले पयले क्लास सेकेंड क्लास आनी थर्ड तिनूय क्लासीचे सायनी आहा मात प्रिंसिपला अजून कांयच एक्शन घेऊ ना थुकता ती थुकता आमकां स्टाफाक पळोवन थुकता ती क्लासीन थुकता ती खारी करपाक बेसते ते भाशेन सर्वीस आसूं आमी 10 रुपया दिताले बंद केलो आजून स्टार्ट करूं ना तेणी आमी आतां ऑलरेडी तेंकां सांगले आमी 10 रुपया तुमकां दिताय आमचे टॉयलेट स्टार्ट कराय आनी आमची सफाई स्टार्ट अजून आमगे टॉयलेट बंद केला 15 दीस सुमार जावपा आयले अजून टॉयलेट चालू करूं ना सुलभ टॉयलेट टाकली तो 2-4 दीस जाले बंद आसा कित्याक तेचो पंप मोडिल्लो आसा तांचो जातूंतल्यान आमी वॉटर विड्रॉ करता बोरवेलाची तो बंद आशिल्ल्या कारणान वॉटर सप्लायक इफेक्ट जालो ताका लागून सुलभान टॉयलेट बंद केला सो देर डिमांड वॉज देट टू स्टार्ट इट इमिजिएटली वीच इज अ जेन्युइन डिमांड फॉर वीच आय ऑलरेडी इट इज लर्न्ड की तांकां पंप मोडिल्ल्या कारणान वी आर बायींग अ न्यू पंप फॉर वीच कोटेशन मागिल्लें आसा तो बाय टुमोरो इट वील बी रिस्टोर्ड अगेन. गोंय फुटबॉल उदरगत मंडळाचो वाडी बाणावले एसएजी ग्राउंड 3 महिन्या भितर तयार जातलो. मंडळान मंगळारा बाणावले आपले फुटबॉल सेंटर उक्ते केले. फुटबॉल आतां पयली भाशेन उरूंक ना आतां चड लोक फुटबॉलाचेर पयशे घालतात ताका लागून तरणाट्या खेळगड्यांक बरी संद आसा अशें मंडळाचो अध्यक्ष डॉ रुफिनो मोंतेरो म्हणटा. भुरग्यांक पालकांनी फुटबॉल प्रशिक्षण घेवंक उर्बा दिवची अशें आमदार कायतू सिल्वान सुचयले. Whether it be boys or girls, even coaches and administrators earn a lot of money. There are players coming from outside Goa and earning lakhs of rupees per season. Why can't our boys become as good or even better and earn the same money? Goa sarkaran bab kaituche fudarpanan wo ground jo ami anga ube asat to आतां रोखडोच कामांक घेवपाचो आसा. फुडल्या 3-4 म्हयन्या भितर हो बऱ्यांतलो बरो ग्रावंड जातलो हाची सगळ्यांक खात्री आनी ह्या भाशेन फुटबॉल शिक्षण बरें फुडें वचून गोंयांत नांव मेळून घेतले हे भुरगे ते मांय पांयन आपल्या भुरग्यांक हांगा प्रॅक्टिसाक धाडूंक जे स्पोर्ट्स आज स्पोर्ट्सांत जायते पयशेय आसात आनी बरो फ्युचरूय आसा भुरग्यांचो बरे एक्टीव उरतले आनी सदांच आपल्या फ्युचराक कितें करूंक शकतले. इतल्यान हे खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.
तुम्ही पळतात प्रुडंट, यू आर वॉचिंग प्रुडंट।